मॉर्निंग माय यूट्यूब फॅमिली कशी हाय सगळी बरी हाय न्हू हांवूय बरें हा आतां ब्रेकफास्ट करता 12:30 जायन गेली आनी दाडाजी येता थिंगा आतां स्टू आनी ज्यूस आनी चपाती सो गायज हांव जेवूना सो देखून हांव आतां हें करपाक चपाती एक आहा सो हांव आतां एक हें करता डाबा स्टायल स्ट्रीट स्टायल ओके आतां तुमकांय दाखयता सो गायज आतां हे 6 एग्स बॉयलिंगाक घायलो हाय आनी इल्लें सॉल्ट घायलें हाय तितून म्हाजें एक बॉयलिंग करून जालें हांवें आतां तें क्लीन केलां आनी कट केलें ओके अशें करून कट केलें आनी आतां हांव तें फ्राय करतलें बटरान दाखयता तुमकां बटर एड केला आतां हांवें तितून फ्राय करपाक घालतलें बॉयल्ड एग ओके आतां मातशें फ्राय करून घेतलें हांव आनी मागीर हांव आनियन एड करतलें आतां मातशें फ्राय करतलें दाखयता तुमकां फ्राय करून आतां प्लेटी काडलें हा आतां हांव आनियन फ्राय करतलें आतां हांव आनियन फ्राय करता इल्लो गरम मसाला रेड चिली पावडर जिरा मसाला आनी इल्लें सॉल्ट उडयतलें एज पर द टेस्ट ओके तुमकां टेस्टा प्रमाणे तुमी उडयाय आनी ते गरम मसाला रेड चिली पावडर 1 टेबलस्पून उडयल्यार पुरो घायल्यार पुरो ओके हे मागीर सारकें जालें म्हणसर हांव तितून परतून ते बॉयल्ड एग एड करतलें ओके मातशें भाजून घेता सो गायज हांवें तितून एड केला 1 टेबलस्पून पेपर पावडर जिरा पावडर रेड चिली पावडर and garam masala okay मागीर तितून इल्लोसो सोया सॉस एड करतलें तूं म्हणटलें हांव सोया सॉस सगळें तूं एड करता म्हणून इल्लो उडोवपा जाय हांव उडयता इल्लोसो म्हाका लायक ग्रीन चिली सॉस एड केला 1 टेबलस्पून आतां सोया सॉस एड केला बरो फ्राय करून घेवपा जाय तो पियावो वन पिंच ऑफ सॉल्ट एड केला आता एक एड केले 1 पिंच ऑफ सॉल्ट एड केलो हांवें मिक्स करपाचें ओके लो फ्लेमाचेर दवरता मागीर फ्लेम ऑफ करता सो आमगेली दाबा स्टायल एग रेडी गरम जाता तें स्वेटींग जाता आतां उदक वाला तोंडाचेर सो खाता ओके आतां आनी चपाती खाता सो गायज आतां आमी कोर्ताली वयताय तिसऱ्यो हाडपाक फ्रेश मेळटाय न्हू तिसऱ्यो समथींग वयताय हाडपाक सांगलें न्हू हांवें आमकां मेवली कोर्तालीम पुलाचेर पुला सोकोल 100 रुपीज सो आनी मातशें मुखार गेले आमी थिंगा आमी कटलेट ब्रेड बी घेताय चोय थिंगाय आसताय सो आमी बेश्टें थिंगाय चोवपाक गेले सो मागीर थिंगा कालवां गेली 100 रुपीजाची बरें दिली सो गायज आतां आमी आडसर खावपा येयले आमच्या हांगासर हायवेचेर
चल बाबा कितकून चोयतो पूछू चड सर हांगता आमी आतां बाबा कितें सांगता म्हाका 800 रुपया सो गायज हांव हिंगा व्हिडिओ एंड कोत्ता बिकॉज तितलें कांय आसना व्लॉगिंग करपाक ओके सो तुमकां म्हाजो व्हिडिओ लायक जालो जाल्यार प्लीज लायक शेअर एंड सबस्क्राईब टू माय यूट्यूब चॅनल लव यू ऑल बाय थँक्स फॉर वॉचिंग ब्लेस यू ऑल and always keep supporting me.